बिरेस्तारा सकाळी वास्कोच्या आयओसी जंक्शना लागसर थळाव्या आमदारासहित नगरपालिका वांगड्यांनी अप रॅम्पाच्या बांधकामाच्या कामाची पळोवणी केली। प्रकल्प पुराय जावपाक लागला आणि शाराच्या येरादारी प्रवाहाक ताचो फायदो जातलो हाचेर साळकरान भर दिलो। पळयात पयलींचे सगळे रोड आसा तशेंच आसा, ताजे बद्दल कांयच हे ना। हांगच्यान जे पळय एक तर हायवे वचपाक करतले ताका हो म्हणजे एक्झिट आतां सपोज बाजारांत कोणी आसा आनी ताका मडगांव वचपाक ताका चिखलेसून भायर वचपाची गरज ना आनी हांगच्यान डायरेक्ट गेलो नो चेंजीस विल बी डन। नो चेंजीस इज डन आनी आसा तशेंच आसा, फक्त हो एक एडिशनल एक्झिट जालो। फाल्यां कितेंय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार लोकांक वाटो भरपूर आसा आनी तो ब्रीज जातकूच म्हाका दिसता 3 वाटो जातल्यो। सो पळयता आसतना होलिस्टीक हे करता आसतना विचार सगळ्यांचो करचो पडटा, फक्त डेव्हलपमेंट केलो पूण जायना, म्हणून आमकां हो ब्रीज इम्पॉर्टंट। अप रॅम्प ओन्ली अप रॅम्प, म्हणजे हांगच्यान कोण भायर वचपाक म्हणजे मोस्टली सिटी डिकंजस्ट करपाचो हो एक हे आशिल्लो। सो हांगा पळोवपाक गेल्यार सिटी टोटली डिकंजस्ट जाता। 6 मिटरचो रस्तो हांव सगळ्यांक एकदम हे करता, जेन्ना कंप्लीट जातलो तेन्ना सगळ्यांक एक वेगळे वास्को दिसतले, एक वेगळे वास्को दिसतले। ब्रीज येतलो, आमचे रस्ते बरे जातले। सो एक वास्को इज गोईंग फॉर ओवरऑल चेंज आनी त्या खातीर सगळ्या वास्कोकारांनी म्हाका भरपूर सपोर्ट दिला। हाजे फुडें सपोर्ट दिवचे, फुडल्या 3 वर्सां भितर तुमकां खुबश्यो चेंजीस वास्को भितर दिसतल्यो। टोटल रिवॅम्प जावपाकूच जाय, कित्याक 20-25 वर्सां आमी वास्कोकार सदांच फाटीं उरले म्हणून हांव सदांच एसेंब्लींत बसून बोवाळ मारता की वास्कोकारांक एडिशनल तुमी पयशे दिवपाय म्हणून। सो त्या खातीर हांव सरकाराचो, आमचो ऑनरेबल CM ताजो हांव खरोखरच आभारी आसा की खंयच्याच प्रोजेक्टाक ऑनरेबल CMन म्हाका केन्नाच ना म्हणूना। आज आमच्या वास्कोन 5 प्रोजेक्ट चालू आसा, अप चालू आसा, फिश मार्केट कंप्लिशनाक येयलो, चीफ ऑफिसर बंगलो आतां इनॉग्रेशन जाता, बायणा पावर हावस स्टार्ट जालो प्रोजेक्ट आनी ऑलमोस्ट तो 1 वर्स 1.5 वर्सां भितर तो जातलो। सो वास्को कितें तरी जाता। पयरूच आमच्या गार्डनाचो बायणा गार्डन जे इतली 30 वर्सां तशेंच खंडरचो जावन पडिल्लो, ताजें पयर रेजोल्यूशन जालें, PDN ताजी फायल एप्रुवलाक गेलें, तें जालें की रोखडोच ताजें काम स्टार्ट जालें, कित्याक पयलींच ताजो टेंडर जाल्लो आसा। सो ओवरऑल फूल वास्को भितर खुबशीं कामां आमी हातांत घेतल्या आनी त्या खातीर हांव सरकाराचे, सेंट्रलाचे म्हणजे मोदी सरकार ताका आमी म्हणटा आनी मोदीजींचे खूब आभारी आसा। नितीन गडकरीजी परवा गोंयान येता 12 तारखेर, आमी तांचे कडेन खुबशे प्रपोजल मांडल्या की आमी तो जो हाजो हे आसा बस स्टँडाचो जो मेन इशू आसा तो बस स्टँडाचो इशू आमी तांचे कडेन फायनल स्टेजीन जो आसा ते उलयतले आनी शांतीनगर जो पार्किंगाचो प्रॉब्लेम आसा तो आमी तांकां सांगला की ती सगळी जी हायवे आसा ती पार्किंग बे करची म्हणून, आनी ती केली जाल्यार म्हाका दिसता शांतीनगर, न्यू वाडे, मंगूर हे जे रस्त्यार पार्किंग करतात ते सगळे बरे हातूंत, म्हणजे जशें आमी बरे एक मुंबय नाल्यार आनी ते पार्किंग पळयतात तशें पार्किंग हातूंत हें जातलें। लास्ट टायम आनी ह्याच जाग्याचेर हांवें सांगिल्लें टिका करपी हे 5 बोटांनी 3 ती 5 बोटां तुमच्या वयना, तेंच्यांनी कांयच करूंक पावूंक ना ते आनी कांय फुडें कांय करचें ना। हें आतां कशें जालां, 15 वर्सां पयलीं मोबायल नासलेले, असले मोबायल, हांव एक मोबायल दिलो पयलींचो, हे आतां मोबायल येयला तांकां इजी पडलो, बटन दाम व्हिडिओ काड आनी उलय, कितें उलय तांकां कांय खबर ना, हांकां लोकूच पळयता। हे केन्ना इलेक्शन रावचें ना आनी जिखचेंय ना, कळ्ळें न्हू। आमी कितें काम करता तें लोकांक खबर आनी लोकां खातीर लोकांच्या हिता खातीर आमी वास्कोन कितें करता। पयलीं जो रस्तो आसलो तो 3.7 पाडलो न्ही, आतां तुमकां दोनाय वाटेन 6 मिटरचो रस्तो प्लस तुका अपर रॅम्प तोय 6 काय 7 मिटरचो आसा, म्हणजे आनीक कितें जाय तुका। आमी जाणा खंय ना खंय बारीक बारीक मिस्टेक तेचेर तें हें करून व्हडलें कांय करप ना। आमी म्हणून देवान आमकां धाडूंक ना खंयच्यान, आमी मनीस आसा, ते इंजिनियरूय आहा, तेय मनीस, ते चुकता मदीं मदीं, ते आमी करता, फॉलोअप करता, पूण लोक खूश आहा आमचे बरेचशे प्रकल्प येवपाचे वास्कोन। वास्को हे तुका 5 वर्सां भितर तुका टोटल चेंज जालें। येस हेल्प मी आउट, हे मेन काम आमचें करपाक तें परमिशन दिलें आनी आतां आमी अशें प्लॅन केल्या इंजिनियरींग थ्रो इंजिनियरींग करून आमी दोनूय सायडीन सर्वीस रोडाक 6 मिटर केल्या। दॅट वूड बी वन ऑफ द बेस्ट थिंग फॉर दी वास्कोकार आनी आमचे वास्कोकाराक हे आतां आमचे दोनूय सर्वीस रोड आहा ते दे कॅन फुल्ली यूज इट। ॲट प्रेझेंटली आमच्या ओशियल जंक्शनात एक पियर बॅलन्स आहा, ते आमचे सप्ता टायमान तो आमचो स्वतंत्रपाद रोड आहा पळय ते आमी वील क्लोज इट अँड गिव इट फॉर ऑल दी वास्कोकार फॉर दॅट सप्ता फर्निचर्स अँड ऑल। आनी ॲट प्रेझेंट आमी अशें प्लॅन केला की हे आमचे अप्रॅम्प आहा दॅट वील बी कंप्लिटींग इन नोव्हेंबर आनी वी कॅन इन फर्स्ट वीक ऑफ डिसेंबर वी कॅन स्टार्ट दीस एंटायर अप्रॅम्प। कित्याक म्हटल्यार की आतां आमी ते DBM BC करपा जायना इन रेनी सिजनाक। सो
द ब्रिज वील बी रेडी बिफोर दॅट ओनली आणि आमचे DBMPC करपाक आमकां ओनली वी कॅन डू इन एंड ऑफ नोव्हेंबर तशें म्हणून आमी ते डिसेंबर 1 चालू करतले. सप्ता खातीर येवपाचो आसा मॅक्सिमम, सो ताका लागून हो जो आमचो एक्झीट रॅम्प आसा तो एक्झीट रॅम्पाच्या कामाक लागून जो रोड ब्लॉक केल्लो तो आतां ओपन करून डायवर्शन्स करतले आनी तातूंत मागीर कंजेशन कांय जावपाचें ना, लोकांक सुविधा बरी जातली यो वच करपाची. फक्त आमचे कडेन लोकां कडेन इतलेंच हें आसा, रिक्वेस्ट आसा की मेळटा थंय अशें पार्किंग करपाचें ना, डेजिग्नेटेड पार्किंग खंय आसतलें तेंच पार्किंग करपाचें आनी सप्ताकाक बरो एन्जॉय करपाचो. सर आता जेन्ना रोड आमी आपले म्हणटा सो ऑल ट्रॅफिक बी कशें मुवमेंट जाता ताजेर बी तुमी विचार बी सगळो केल्लो आसा, डिस्कस बी जाल्लें आसा काय म्हणून? हय, डिस्कशन केल्लें आसा. जेन्ना एक्झीट रॅम्प स्टार्ट जातलो तेन्ना हो लेफ्टातलो रोड जो आसा तो वयर सड्यार वचपाक किंवा बायणां कोण वता त्या लोकांक वता आनी त्याच वयर सायडींतल्यान वचपाक वन वे जातलो आनी जे करून जे लोकांक कोणाक वचपाक जाय डायरेक्ट आवट ऑफ सिटी ताका हो एक्झीट रॅम्प घेवन डायरेक्ट वर्णापुरीच्यान वचपाक म्हटल्यार ही नीड नॉट गो फ्रॉम द सिटी आनी तातूंत मागीर ते डिकंजेस्ट जातले आनी सिटी सारकी कंजेशन फ्री जातलें. नो एंट्री बी जाता आसतलें आमी ते स्टार्ट जेन्ना जातले तेन्ना मागीर आमी नो एंट्री खंय करपाचें बी आसा तें पळोवन मागीर आमी अकॉर्डिंगली एप्लाय करून नो एंट्री बी नोटिफाय करता. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली.